2023 वर्सान तुम्ही कितें केलें अशें खूब जाणांनी विचारलें आनी म्हटलें इयर एंडर काडचो म्हणून. सो आमी मातसो एक रिकॅप घेता की 2023 वर्सा आमी कितें कितें केलें. गोंयचे पयले मुख्यमंत्री दयानंद बांदोडकर हे आमकां सोडून वचच्या पयलीं 2 वरां कितें जालें ही सगळी घडणूक आमी वचून परत पयली आनी तुमच्या मुखार हाडली. जुवारी पुलाचें आमी तुमच्या मुखार उद्घाटन हाडलें. समांतर पुलाचें पुराय उद्घाटन हाडलें. हातकातरो खांब्या विशयी आमी बरयलें. कोणें तरी ताका येल्लो पेंट केल्लो, हळडुवो पेंट केल्लो आनी आमी बरयल्या उपरांत तो परत पेंट काडून आतां विचित्रच पेंट केला. पूण वाट पळयता ताका सारको पेंट करपाची. आमी हें केलें 2023 वर्सा. कोंकणी रानमाणसाक मेळ्ळें. कोंकणी रानमाणसा बरोबर आमी जंगलान भोंवले आनी ताचे बरोबर सुंदरताय पयली कोंकणाची आनी निसर्गा कडेन लागीं गेले. एल्टना बरोबर म्हणजे एल्टन डिकॉस्टा केपेंचो आमदार हाजे बरोबर शोबदुळ्यान जाली चवथ. रामनाथी आनी मडगांवां भुरग्यां बरोबर केलो नरकासूर. वर्स सोंपता म्हणसर गोंयच्या उस्कारां कडेन वचून तांचे समजले प्रस्न. श्रमदामाचे निमतान आजुनूय गोंयकार कशे गरीब आसा हाजी मेळिल्ली म्हायती. बाबू गांवकारान भांगरा पदक मेळिल्लें तेन्ना काडली उमेद. बाणस्तारी अपघात जाले उपरांत रस्तो सुरक्षे विशीं केली जागृताय. निलेश काब्रालाक मंत्रिमंडळांतल्यान काडले उपरांत तांच्यो केल्यो 2 मुलाखती आनी आलेक्स सिक्वेराक परत मुलाखत दी म्हणून परत केली विनवणी. आजून तांणी मानुना आमची विनवणी. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतांची मुलाखत मेळटली म्हणून पळयली वाट. 2023 वर्सा आमकां मेळ्ळे 5 जाण स्टार. हनुमंत नगलूर, कौशल पालेकार, दिपेश नायक, समरेश रेडकार आनी आमचो नीरज बांदेकार. गोवा न्यूज हबचो GNH जालो आनी तुमच्या आशिर्वादान लोकांच्या मनाचेर राज्य केलें. तुमच्यो सगळ्यो गजाली आनी कॉमेंट्स आमी वाचल्यो. कितेंय कॉमेंट मारता पासून जावं बाबा आमची तोखणाय करता मेरेन आमी प्रवास केलो आनी वाट पळयता 2024 वर्साची. तुमकां सुख समृद्धी मेळूं अशें म्हणटा 2024 वर्सा आमकांय 2 बरे खासदार मेळूं हीच देवा कडेन मागणी आनी तुमचो आशिर्वाद असोच चालू उरचो अशी तुमचे कडेन मागणी. तुमी पळयतात GNH.